Tensions gripped Miramak Savod Dam after an unidentified person allegedly set fire to a shed at a local Hindu crematorium. The incident has sparked outrage among residents, who have demanded a swift investigation. A complaint has been registered at Kutsurim police station and further details are awaited. उजो कसो लागलो म्हणून कसो कांयच कळपाना हांगसर कित्याक असो रस्तो आहा रस्त्यान भितर उजो कसलो कोणी सिगरेट बी ओडून भितर येयले बट तसले कांय दाग ना लायटीचोय कांय हांगसर हें ना आनी म्हाका दिसता हो उजो कोणें जाल्यार मुद्दम करून घातलोसो दिसता पळोवपाक गेल्यार कित्याक ही मसण आमगे सगळी सार्वजनीक आहा आनी हांगसर कोणाक अशें वायटपण दुस्मनपणशें कांय ना पूण हें कोणें माथये फिरून हें केलें म्हणटा कांयच समजना कितल्या जाल्लें आतां तुमकां राती तेणी उजो घालपा जाय हो कांयच समजना राती उजो घालून हांगसर पळोवपाक गेले जाल्यार खंयच्यानूच तसो उजो भायर भितर सरोना मुद्दम करून हो उजो घातला. पुलीस कंप्लेंट बीन केला पुलीस कंप्लेन केलशी दिसता म्हाका पंचान पूण हें जालें तें योग्यशें न्हू. जे कोणी कितें केला ताका तात्काळ धरचो अशी तुमची मागणी न्हू. तात्काळ धरूंकूच जाय कित्याक ही मोसण जी आहा ती सगळी लोकाली आहा लोकांक सगळें गरजेचें आहा आमी हांगसर तशें करून कोणालो भेदभाव नासतना ती हांगसर करता सगळें आनी हे जे कोणी ते उजो घातलो तो कोण कसले हेतून घातलो म्हणटा तो कांयच समजना पूण जें कितें केलां तें वायट आपूण ताका त्या मनशाक कडक ती शिक्षा जावपाक जाय कित्याक आज ही मसणी उजो घातलो ताणें फाल्यां हांणी खंय कितें करूंक शकता तो त्या तसले मनशां हांकां वोगी रावंक कोता येना पुलिशेक कंप्लेन करून हेजे पुलिशेन तेजे इन्क्वायरी घेवपाक जाय आनी त्या मनशाक धरलो बरो.